आम्ही असा सध्या बुतखाम वाठारात आणि बुतखाम वाठारात हांगासर नायलन 66 कंपनी येवपाची आशिल्ली आणि नायलन 66 कंपनी जेन्ना हांगासर खर विरोध जालो तेन्ना नायलन 66 कंपनी जी हांगासरली जी आसा ही हांगासरल्यान गेल्ली आसा आणि जेन्ना नायलन 66 कंपनी हांगासरल्यान गेली तेन्ना हांगासर जायत्यो कंपनी येवपाच्यो आशिल्ल्यो पुणून ह्या कंपनीने हांगासर आपल्याक जायते सामान हाडून दवरलेले त्याच प्रमाणे हांगासर खडी मोठ्या प्रमाणात रेंव हांगासर हाडून दवरलेली पुणून आयज ही खडी रेंव तर हांगासर दिसत ना पूण ही जी खडी जी आसा ही खडी हांगासरल्यान चोरप चालूच आसा मोठ्या प्रमाणात हांगासरल्यान खडयेची चोरी जाता आनी हांगासर फाटल्या तेंपाक पुलिसाकूय बी हांगासर येवंक सांगलेलें पुलिसांक हांगासर दस्तक दी सांगलेली पूण हांगासर कोणाचे लेणे घेणे आसा कोणाचें कितें आसा हें आमकां खबर ना पुणून इतल्या मोठ्या वाठाराक साकून बिनदास्त प्रमाणात हांगासरल्यान भितर ही खडी भरता आनी खडी बिनदास्त प्रमाणात चोरयेक वयता ही चोरयेक कशी वयता खरें म्हटल्यार ही सरकारान ही जी खडी जी आसा ही सील करपाची गरज आशिल्ली ही जी प्रॉपर्टी आसा ही आतां सद्याक खंय तरी सरकारा कडेन प्रॉपर्टी आसा अशें म्हणून आयकूंक मेळटात बेगींतल्या बेगीन ही जी खडी चोरयेचें प्रमाण जें आसा हांगासरल्यान बुतखामा वयल्यान तें बंद जावचें अशें जायत्या लोकां कडल्यान मागणी आसात